मिसाचे सुरवातेक गायन घेऊया A31. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा बागयोत मारिया मागदलेन हिची परब करता. ही वस्तुरेन जेजूचो पाटलाव केलो आनी कुर्साच्या मुडान जेजू बरोबर ती आसली आनीक जेजूक ती सोदीत रावली. आपले तिरसाणी वरवीं तिणें जेजूचेर आपलो बाबार्थ परगटलो. आमी सदांच थीर रावूंक आमच्या बाबार्थान आमकां हे परबे सुमयार बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयो सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे मीस पेटयता पवित्र त्रित्वेक दिनवासो. तेच परी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पीठ फालेरो हाचे पासत आमी मागता. आनी सोंपून गेल्ल्या रोझालिना नोरोन्या, तेच परी आना जोझेफा द सिल्वा हांचोय उगडास आमी करून तांचेय पासत आमी मागता. हे वेळार उबारुया आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटा. पिडेस्तांक परतून भलायकी. हे वेळार आमी उगडास करता जाणी आपणा पासत मागूंक लायला तांचे पासत. खेरीतपणी उबारता आमचे आख्खे बोडदेची पवित्र सभा. मोगाड बापा, आपल्या शिसांक पास्काच्या संतोशाची बरी खबर दिवं तुज्या एकल्याच पुतान सगळ्या आदी मारिया मागदालेनाक वेंचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विनवणेन आमकांय उर्बा दी. आनी तुजे मोहिमेच्या राजान ताका पळोवंक आमी दादोशी जायशे कर. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. गितांतलें गीत ह्या पुस्तका वेलें वाचप. व्हंकल अशें सांगता,
म्हज्या काळजाच्या मोग्या रात्री म्हज्या पलंगार हांवें सोदलो. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. ते पासत हांव उठ्ठोली आनी शारांतल्यान भोंवूंक वेतोली. रस्त्याचेर आनी चौक्याचेर म्हज्या काळजाच्या मोग्याक हांव सोदतोली. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शाराच्या राखणदार शारांत बोवाडे मारतना म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या काळजाच्या मोग्याक तुमी पळयला. तांकां सोडून मातशें फुडें वच जाल्यार म्हज्या काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजें ओठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुक दिन वाचता. हात जोडटा तुज्या नांवान. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. मारये सांग आमकां खबर वाटेर कितें पळयलें. पुनर्जीवन जाल्यार जेजूचो तेकलो फोंड बोगलो पोरसोड. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. जिवावा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोनिया. सातोड्याच्या पयल्या दिसा मागदाल्याची मारिया भोव सकाळी आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधीवेली फातोर काडलोली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडो घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलोली थंय ते बसून आसले. एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांय वाटेन. आनी तिका म्हळें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें ताका म्हळें, कित्याक म्हज्या सोमयांक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजू थंय आसलो तो देखलो. पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना. जेजून तिका म्हळें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेला जाल्यार ताका खंय घाला तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतली. जेजून तिका म्हळें, मारी. तिणें वळोन ताका म्हळें, राबोनी म्हणजे गुरुची. जेजून तिका म्हळें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापा सरशीं चडूंक ना. पूण म्हज्या बापाशी वच, म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव जोडून वेता.
मारिया मागदालीन गेली आनी आपणे सोमयाक पळयलो आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, मारिया मागदालेनाक सोमी मेळ्ळो. तिच्या जिवितान हो देव तिका मेळ्ळो आनी ह्याच जेजूचो तिणें पाटलाव केलो. आनी हो पाटलाव करूंक ती भियेली ना. एका खुर्सार उमगळटाना जेजू मरतना आपूण ताची पाटलावदार अशें म्हणूंक ती भियेली ना, काळजीदार वस्तोरी ना. थोड पळयात कोण आसा खुर्सा मुळांत. जेजू खुर्सार उमगळटाना ताची आवय आनी मारिया मागदाले. म्हणजे काळजीदार वस्तोरी समाजाकूय भियेली ना, निधीदाराकूय भियेली ना. ताका खुर्सार मारतात आनीक ताची पाटलावदारी म्हूण म्हाकाय मारीत, म्हजोय जीव काडीत अशें तिणें परवा केली ना. जेजूचो तिणें खरो मोग केलो. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत गितांतले गीत ह्या पुस्तकांतले आमकां मेळटा खरो मोगी आपल्या मोगयाक सोदता रस्त्याचेर टिट्याचेर आनी मेळना जावन निराशी जाता. आखरेक मेळ्ळो, खुशाल जाली. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता मारिया मागदालेन सकाळ फुडें जेजूच्या फोंडा सरशी गेली. कित्याक ह्या सोमयाचो तिणें मोग अणभवलो आनीक ह्या सोमयाक ती आपलो मोग दाखोड करूंक सोदताली. आनी फोंडाची फातर काडलेली आसा. हे वेळार ही फातर काडलेली म्हणून रडूंक लागली आनी थंयसरूच रावली. म्हजो सोमी म्हाका मेळटलो काय. हे मारयेच्या जिवितान दिसता आमकां तिरसाण. हांव सोदीत रावतली, हांव हांगाच रावतली, म्हाका सोमी मेळ्ळे बगोर हांव हांगासरली हालचें ना. म्हणटच तिका दर्शन जाता जेजूचें आनी जेजू पयलो तिका साद्या नांवान, म्हणजे आमी कोणाकूय उलो मारता, बाय म्हणून उलो मारता आनी ती ताका वळखना. दुसरे फावट मारयेक तो ह्या नांवान उलो मारता, मारिया म्हणटा, म्हणजे तिचें खाशेलेपण दाखयता. आनी ह्या वेळार मारियाय जेजूक वळखता आनी म्हणटा गुरुजी. मोगाच्या भयणी भावनो, हे मारयेच्या जिवितांतल्यान आमकां कितें दिसता, कितें शिकूंक जाता काय, तिची तिरसाण. जायते फावट आमकांय दिसता जेजू ना काय, जेजू खंय गेलो काय. आमच्या जिविताच्या वेळार, आमच्या कश्टा वेळार, आमच्या प्रश्ना वेळार जेजू खंय आसा काय. आमी जेजूक सोदीत रावची गरज आसा. आनी तेन्ना जेजू आमकां मारयेचे भाशेन उलो मारतलो, आमचें नांव घेवन उलो मारतलो आनी म्हणटलो हो पळय हांव आसा. मारये भाशेन आमी आमच्या जिवितान तिरसाण सांबाळून वावरुया. दानातेरेच्या वेळार गायन घेवया C35. Go
म्हज्या भयणी भाव हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, भाग्यवंत मारिया मागदालेनेच्या उगडासाक हो पवित्र योद्न आमी तुका भेटयता. जेजूक जिणें खालतीपणीन भेटली ती मोगाची सेवा ताका मानली, तशेंच आमचो योद्न तुका मानो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुण्याच्या दादल्याक आनी बायलांक जो दर एका खाडार तुजे पवित्र सोबा नव्या बोडान सुफोड करताय आनी तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सरवणेचो फोड आमकां लाभच्या, तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतर. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या उत्सर्गी तुका सय सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणी खराराचे हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवते न्हू. हें म्हज्या उगडासाक करा. बावडताचो गूण परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्यान. संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर.
आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू खाण पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां ये. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो किरास आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय तुका दिन वाजता. ह्याच तुज्या आजीरपणांतल्यान तिरसाण म्हज्या जिवितान तूं पेटयली आनी तुका सोदूंक तिरसाणीन बोरवाश्यान वावडतान तुका सोदूंक म्हाका करपा दी. हेच कुरपेक असलेच तिरसाणीक आमची पोरजाय आशेता. हे वेळार ये आमचे पोरजेक तुजी आत्मीक भेट स्पिरिच्युअल कम्युनियन दी आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू हे आमचे पोरजेक बगू दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया. देवा आमच्या बापा, तुवें दिल्ल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सोम्याच्या मोगान पेटून भाग्योत मारिया मागदालेन
जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत थीर रावली, तशेंच आमी मरोपर्यंत ताका मोगान विस्वाशी रावून आमकां कूल फादी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मोगाच्या भयणी भावनो, आज 4 म्हयने भरतात आमी पोरचे वांगडा मीस भेटयना. खेरीतपणी पोरजा नासतना मीस भेटोवंक तितली खुशालकाय भोगना. पोरजा जाय. आमी मागुया हे आमचे येयल्या ते दीस बेगीनूच सोंपोवंक. खेरीतपणी आतां आमी ह्या पवित्र वरांत आनी सदांच मागुया. 4 म्हयने म्हटल्यार थोडे दीस न्हय, पूण जायतो काळ. आनी जायतो काळ नासतना पोरजा आमच्याच काळजान एक कितेंशें उणें आसा अशें दिसता. हे खातीर मागुया. खेरीतपणी दिनवासूंक सोदता ह्या 4 म्हयन्यांनी ही मिसाची भेट तुमकां मेळोशी करूंक कांय आमचे भाव भयणां आसात जीं आमकां दिसती पडना. एक दीस चुकय नासतना ही मिसाची भेट तुमकां मेळोशी केल्या इतले 4 म्हयन्यांत. पयले सुवातेर हांव दिनवासतां आमचो किस्तोदियो फेर्नांडीस बरे भाशेन चुकय नासतना ह्या मिसाचे कॅमेरा शुटींग करता आनी बरे भाशेन आपलो वेळ दिता. ह्या ताच्या वावराचेर, ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर हांव देवाचो आशिर्वाद मागतां. दुसरे सुवातेर हे मीस यूट्यूबाचेर लोड करूंक आमचो भाव शोगन डायस कितलींच वरां आपली ह्या वावराक दिता. ताची पासत मागुया. आनी बरे भाशेन फिकिरीन आमकां बरे भाशेन हें मीस पळोवंक मेळचें म्हूण जायतो वेळ ह्या वावराक ताणें दिलो. आनी ताचे बरोबर केन्ना केन्नाय ताचो खासन किफर डायस आनी आमची तरणाटीं वावुरतात, तांकांय हांव दिनवासतां. तिसरो मनीस आमचो मिस्त्री ह्या आमचे बरोबर सदांच आसा आपलें गायन करूंक आनीक वाचपां करूंक. ताकाय ह्याय ताच्या डेडिकेशना पासत ताका दिनवासतां. आमचे बरोबर आसा नातोल साकिस्तीन वावुरता, तांकांय हांव सगळ्यांक दिनवासतां. मागुया आमी हे आमचे दीस वेग्यान ही पिडा काबार जावन आमी सगळीं परतून बरे भाशेन मिसाक येवं. तुमी जायते जाणांनी तुमच्या बऱ्या उतरां वरवीं तुमी म्हाका फोन करून सांगला वो तुमचे पासत मागूंक लायला, मागलेलें तुमकां मेळ्ळां, हेंवूय तुमी सांगून हे मीस ओदीक व्हरता बरी करूंक जायते जाणांनी तुमी तुमची सजेशन्स, तुमच्यो सुचोवण्यो दिल्यात. हे खातीर तुमकां दिनवासतां. सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. Oh,
आमची गरज तुजे मुखार घेवन आसा आनी कोणा चडशी आमच्यान वचूंक जायना. तूंच एकलोच आमचो दोनी, तूंच आमचो सोमी. हें तुजें दोनीपण वळखून आमची मान बागोवन तुका आमी नमस्कार करता. जेजू मोगळा, तुजे मुखार सरपटून आमी आसा. तुका नमस्कार आमी करता. हे वेळार आमचें काळीज मन तुजे सरशी घेवन आमी आसा. जेजू, आज 4 म्हयने जाले आमकां तुका शेवूंक मेळना, तुका भेटूंक मेळना. हेच आमचें काळीज जेजू आज तुका उबारता आनीक ह्या अदृश्टांतली, ह्या वायटांतली आमकां भायर काडून तुजे लागीं मागता जेजू. आनी तूंच आमचो सोमी, तूंच आमचो दोनी हें आमचें मागणें वळखून घेतलो. हें वळखून आमी तुजे मुखार सरपडटा जेजू. जेजू मोगळा, ह्या 4 म्हयन्यांमध्ये जायत्या आशिर्वादांनी तुवें आमकां भरल्या. जायती देणी तुवें आमकां फावो केल्या. सोबार जाणांक प्रश्नांतली सोडयल्यान, पिडेंतली बरी केल्या. ह्याच तुज्या मोगा पासत जेजू तुका दिनवासता. जेजू मोगळा, हे वेळार उबारता तुका आख्खो संवसार जो पिडेन वळवळटा. दर एक पिडेस्ताचो काळजी घेतलो मनीस, दोतोर, नर्स, हेर वावुरपी सगळ्यांक तुज्या हातान घालता. हे वेळार उबारता तुका जेजू अमेरिकेचो देश, ब्राझील, रशिया, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमचे बोर्देचो वाठार, परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक उबारता जेजू, थारवटी भाव भयणांक
सगळ्यांक तुज्या रोगतान धुवन काड. तुज्याच ह्या पवित्र रोगतान आमकां निर्मूळ कर. तुज्याच रोगतान आमकां सुटका दी. उद्वेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत आमी तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती खनपाडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराक येवंक, पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक इलाज, तांच्या कुटुंबाक मोनाची शांती आमी मागता. हे पिडेचो इलाज करतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, इंजिनियरांक एक गुणादीक वखद सोदून काडूंक तुजो उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्ण करूंक तुजो आशिर्वाद आमी मागता. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, धंदे कबार जाल्या. असल्याय सवे दोयाळ काड जेजू उत्पन्न कर आनी जीं दोयाळ जातात दुडू दिवन हेर आपलो आदार दिवन तांचेय सवे तुजी दोयाळाय दाखय. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक करता तसले कायदे काडून तुज्या उजवाडान भर. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी व्हडांतले व्हड
मागणे करून आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजो आदार दी जेजू. आमेन.